चिकोला भल्ला भितर तिथून बांधून धरते म्हणजे उद्या वाचना हात घालून काढू नये होईल झाले होय उद्या वाचना आणि तीन झाले ती नाही वाचना त्यांचं कंप्लेंट ऑफ फिश वेंटरांची खंय तरी क्लीन आणि खंय तरी उदक येता म्हणून सांठो जाता की समजता न्हू सांठो म्हणजे कसो जो प्लॅन काडलो तो पयलींचो ओल्ड प्लॅन तो आनी ओल्ड प्लॅनाचेरूच ते मागीर 8-10 वर्साच्या प्लॅनाचेरूच 8-10 वर्साच्या प्लॅनाचेरूच ती बिल्डींग बांदलेली उबारलेली आहा आनी जे उदीक वचपाची वाट बीन आसा न्हू ती बारीक बारीक आहा आनी तेन्ना आमी सांगलेलें बाबा कॉन्ट्रॅक्टराक ते वचपा ना म्हणून कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलेलें बाबा वयतले म्हणून पूण आतां इतलो भयंकर त्रास जाल्लो ते उदीक वचना फूल लेबो जाल्लो आहा मदीं चिकचीक जाला पूण आमी आमचे लेबर घालून ट्राय करता पूण हांवें G16 फोन मारून तांकां सांगलेलें मातशें तुमी येवन पळया म्हणून पूण तेंचेय आजून येता येता म्हणून तें कामूय जायना हांव UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सराक रिक्वेस्ट करता मातशें तुमी हेचेर हें घेवन मातसो बेगिनचो बेगीन तो सुटावो करचो आनी ते फीश मार्केटाक तें मातशें बरें करचें कित्याक येदे व्हडले 8 कोटी मोडून तर आमकां तें उदकाची हे बीन सोय सारकी जायना जाल्यार खूब जाता कित्याक लोकांक वचपाकूच जाता आनी थंयसर स्लिपरी जाल्या हांव कॉन्ट्रॅक्टर उलोवन थकलो पूण तोय काय म्हणटा तो म्हणटा आपूण हँड ओवर केलेलें आतां आपणा कडेन फुडें काम करपाक जावपा ना म्हणून खंय तरी हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराकूय तेंच्यांनी G16 कडेन उलोवन तेचेर कितें सुटावो काडचो म्हणून टेंडर मेळपाक येयलें म्हणजे कशें आहा लास्ट 25 दीस पयलीं ती येयल्ली हांगा आनी तेंचो एकूच प्रॉब्लम आहा तो बाबा त्या खाऱ्यावाड्याचेर रस्त्याचेर जे नुस्तें घेवन भोंवता बसता ते बसपाचें ना म्हणून तेंचो पयलींसून प्रयत्न आसलो जाले 20-25 वर्सां कित्याक तेन्ना जेन्ना ते भायर सरतना तेंच्यांनी सांगलें बाबा आमी भितर येवपाक रेडी आहा जेन्ना ती भायर तेंकां भायर काडीत जाल्यार आनी आमी तेंकां प्रॉमीस केलें तेंकां आमी काडटले म्हणून पूण खंय तरी इतले प्रयत्न केले ते जावंकूच ना पुलीस लायलो सगळें लायलें कांयच जावंक ना इवन ते म्हणटा पुलिसूय सारकी कामां करना म्हणून तेंच्या फुड्यानूच ते विकता आनी ते फोनाचेर आसता म्हणून आतां हांवें PIक फोन मारलेलो बाबा ती सगळी हांगा येयल्लेली आहा ती तर 2-3 दिसां भितर ते काडना तूं जाल्यार ती खंय तरी रस्त्यार बसतली म्हणून म्हाका आतां तिणें सांगलां तूं डेप्युटी कलेक्टर लेटर कर म्हणून आतां हांवें COक फोन मारून ताका सांगलां एक लेटर कर डेप्युटी कलेक्टर कडेन आनी फाल्यांच्यान आमी थंयसर पुलीस फोर्स बीन लावन सगळे आमचे मनीस लावन थंयसर कितें आसा ते तेंचे कितें शेड कितें मारलें कितें गाडयो दवरल्या हांवें गेल्या काय मिटिंगूय घेतलेली आनी मिटिंगेक हांवें सगळ्यांक आपयलेलें आमच्या RTOकूय आपयलेलें आनी ट्रॅफिकाकूय आपयलेलें कित्याक तेंचोय रोल आसा थंय कित्याक थंयसर ते गाडी लायता आनी गाडी लावन ते थंय विकता म्हणल्यार कशें आहा आमचे मनीस येयलेकूच ते रोखडे टाक करून गाडयेन घालता ते कित्याक ती आयसाची गाडी आसता आनी आमी गेले परत ते काडटा आनी परत विकता म्हणून हांवें तेंकां सांगलें बाबा आमी सगळे मेळोन जर करीत जाल्यार तें काम जातलें म्हणून खंय तरी आजून तें जावंक ना इवन आमी तेंकां थंयसर अल्टरनेट जागो दाखयलो बायणां त्या बायणाचेर आमी तुमी थंय बसा म्हणून पूण ते आतां कितलेच 10-15 दीस मायज जाले दिसता तेंकां सांगून पासून पूण ते खंय तरी आयकोंक ना म्हणून आमी डिसिजन घेतला फाल्यां भितर कितेंय करून पुलीस फोर्स लावन सगळे जाण आमचे सगळे ट्रॅफीक RTO तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता फाल्यां त्या एरियान तुमी भोंवन ते कितें आसा ते थंयचो निकाल लावचो म्हणून इवन खंय ते कितें आसा उदकाचें कनेक्शन आसता हांव मागता PWD कडेन थंय ते रस्ते कनेक्शनाचे डिस्कनेक्ट करपाचें म्हणून हेचेर खंय तरी एक्शन बेगीनच्या बेगीन घेवची कित्याक तांकां त्रास जावपा जायना आनी आमचो खंय तरी फीश मार्केट तो बरो चलपाक जाय तितून तांकां त्रास जावपा जायना लोकांकूय त्रास जावपा जायना गिरीश बाब तुमी खंय तरी सांगलें की बायणां शिफ्ट करतले होलसेलवाल्यांक कितें स्टेटस आसा कितें स्टेटस म्हणजे आमी तांकां सांगलां पळय तांकां अशें जाय तशें जाय तें रोखडें जावपा ना आसा तशें तुमी सद्याक थंय बसा खंय तरी कितें आमी प्रोविजन करून आमी करता कित्याक तुमी थंय बसता तें कितें व्हडलें हें न्हू शोरूम न्हू थंयसर बसता तें तुमी रस्त्यार बसता पूण हांगा तरी खंय तरी लायट आनी शेड आसा तुमी मातशें यूज टू करा आमी ट्राय करता हांगा वचून बाबा कितें करपाचें म्हणून पूण अशें ना कित्याक बाबा तुमी रस्त्यारूच बसून विकतले तुमकां आमी दिल्या थंयसर तुमी वचा थंयसर बाकीचें कितें आहा तें आमचो प्रोसिजर चालू आसा थंय कितें शेड बीन घालून परत आनी कितें रिपेर करपाचें तें आमी करतले पूण खंय तरी मार्केटाक त्रास जावपा जायना आमी नोटिफाय केलेलें आहा मार्केट तें
आनी नोटिफाय कायद्याशीर जाल्लेलें आसा आनी त्या किलोमिटरा भितर तुमी विकपाक शकना आनी आमकां ते हे हाडनाका ती परिस्थिती हाडनाका बाबा आमकां ते पुलीस फोर्स हे बीन यूज करपाक आमकां तुमकांय त्रास करपाक तुमी गोंयकार पूण खंय तरी तुमी आमचे आयकार जाल्यार बरें जाता. खंय तरी जी फीश ट्रेडिशनल फीश वेंडर आहा ती खंय तरी प्रोटेस्ट करता म्हणटात की नो नो पळय तेंची चूक ना कित्याक तांकां गिरायक जायना ती गिरायक जायना म्हण रडटा ती म्हणटा तुमी बांदला हेज्या व्हडल्या पूण ते कोण येना म्हणून खंय तरी तेंच्यांनी सांगलां तेंच्यांनी ते मातशें तांकां तरी एन्जॉय दिवपा बाबा ओके तांकां गिरायक येना आमी खंय शिफ्ट जाता आमी प्रोविजन दिलां न्हू अशें ना की बाबा तुमी खंय आनी वचा आनी बसा म्हणून तशें जावना बसा थंय तुमी 4 काय 5 जाणां जा मातशें हें करा आमी तुमकां मातशें कितें आहा तें मागीर पळयता. बसला काय ना आम्ही हातीन भरून काढून गटारात वतायचंय पाय आणि बीच सुद्धा ना उदक एकान धुल्या जाल्यार दुसऱ्याचे उदक ब्लॉक रावता वयर बी तशेंच त्या वाटेन धुल्या जाल्यार ह्या वाटेन उदक ब्लॉक रावता आमी कित्याक म्हणून काडपाचें अशें सद्दां कशें तें भरून काडून आमकां हीट येता सांजचे येयल्यार सांजचे भरून काडपाचें सकाळचे येयल्यार सकाळचे भरून काडपाचें. बाजारात बाबा कांय गिरायक जायना आयज लेगीन बाजार चालू जालोल्या कोण येना झोपत आनी सांजचे जाल्यार कोणूच येना साप गिरायक जायना आनी बाजारांत जी बायली येताली ती येवपा जायत लोक बंद जालोला गिरायक जायना म्हणून जाणटी लोक येताले आमचे बायलो ती येवपा बंद केले जायत लोकांक गिरायक लोले नुस्तें तेंचे ओपना ते चालू आहा ते बंद जावपा जाय सगळी बंद जावपा जाय प्रॉब्लेम कितें आमी कितलेय फाटी गेली सांगून वयता तेका आमच्या बाजारान सारकें ना आमच्या बाजारान बांदलो बरो म्हणजे सगळे उदक येता पांये कोडे लोकांचे पांये सारके किचकीच जाले हायले पांये जीव हें जाता पांय ते उदक वयर तेजे पांये काबार जाले तरी पूण बाजारात चोवपा जायना वास पडला येवन तुमी चोवपा जाय तर तरी पूण येवन चोवन वयता आनी तेणे थिंगा आमकां ते एका होलसेल लोकांक काट म्हूण सांगलोलें 30 तारीख दिलोली आयज पासून जावं ना आमी लेटर मारले सगळे केले जावं ना अजून पासून जावं ना 30 तारीख दिलोली आयज 11 तारीख जाली तरी पूण जावं ना म्हण आमी आयज परतून येयले तेजे बगले केन्ना जातो काय म्हण तेयी जायना हेयी जायना कितें करपाचें 4 मनशां थिंगाय बाजारात चोवपा जायना तुमी येवन चोयाय बाजारात कितें जालें तें गिरायक येता ना वयल्यान हें उदक कुसलो उदक वयर येता आनी आतां ते तरी जायना आमी रस्त्याक बसतलीं मागीर आमी सांगना काय आमी इतले दीस रावले जायना आमकां आनी पासच ना आमकां भितर बसून कित्याक सांजचे एक मनीस आसना सकाळीं एक किलो असो कोण येताय ते कोण बाडीनी शेकताय जालें उरलो ते थिंगा भायर ना येवन चोयाय तुमी कितें जाता तें. आतां कितें डिमांड आहा तुमचो सीपी कडेन तांकां मेन बंद करपा जाय ते काडपा जाय आनी आमचें मार्केट क्लीन करपा जाय आमी ते क्लीन कोनाय म्हण ते उदक बी येता ताका लागून आमी पयशे दिनासलोली ताका मार्केटाचे तो म्हणटा पयशे नाय आमी कित्याक लागून पयशे नाय ते उदक येता ते काडूं जाय ते आमची एक मागणी आमचे जावं ना सारकें ताका लागून आमी पयशे बंद केले कसलो फायदो दिवन ते सगळे सारके करे आमी कित्याक पयशे होलसेलर जे बसतात तुमकां नाका बसलेले ना नाका आमी गिरायक जायना ती बसले आमी कितून गिरायक येतो मार्केट बांदून कसलो फायदो ओदी बर 50 आलो जावं ती बरो आसलेलो सुसेगाद आसलेले किती फायदो ती म्हणा ती गांठी आखी इतली गांठी बसना तीही तेको जायना काही जायना ते काय काडूं जायना काय काडूं जायना काय जायना तेकडे आता तुमचे जायना तुमी प्रोटेस्टाक बसपाची शुअर आहात आमी भायर बसतली आमी रस्त्यार बसतली किती वाजता बाजार तर जायना आमी भायर बसतली ते तर भायरालो मनशां जर काड नाय जाल्यार आमी कशें काडटले आमी बसतली भायर पाणी भी होता आहे कोण नसते बाजारला गोळ जावपाक गेली होता पाणी त्यांच्याकडे 1 महिना जाऊन गेलो